प्रीतीच्या बाबा भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज मंगळार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाची 10वी चीट 21-24 पर्यंत. आनी आमी आतां देवाचें उतर आयकुया आनी ताचे उपरांत ताचेर नियाळ करुया. जेजू संतोसता त्याच वेळार पवित्र आत्म्या उदेशी संतोशान बरोवन ताणें म्हणलें, बापा स्वर्ग आनी प्रतिमेच्या दोनिया हे वस्तू जाणाऱ्यांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्यो आनी सुपुरल्या भुरग्यांक त्यो उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका वाखाणटा. होय बापा, तर हेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा आनी पूत कोणटो कोणूच नकळो बगर बाप आनी बाप कोणटो कोणूच नको बगर पूत आनी जांकां बाप दाखोवन दिवची पुताक खुशी आसत ती मनशां. आनी आपल्या शिसा वाटी वडोन आनी तांकां कुशीन घेवन ताणें म्हणलें, तुमी पळयतात ते पळयतले दोळे बागी, तर हांव तुमकां सांगतां तुमी पळयतात ते पळोवन जायते प्रवादी आनी पातशाय आशिल्ले पूण तांकां मेळूंक ना, आनी तुमी आयकतात ते आयकूंकूय ते आशिल्ले पूण तांकां आयकूंक मेळूंक ना. भाव भयणीनो, आमी कितें आयकता ह्या शिवर्तमानान? आयज जेजू हे 22 वडीन म्हणटा, सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घालेलें आसा आनी पूत कोण तो कोणूच नकळो बगर बाप आनी बाप कोण तो कोणूच नकळो बगर पूत आनी जांकां बाप दाखोवन दिवची पुताक खुशी आसत ती मनशां. भाव भयणीनो, कितें म्हणटा जेजू? पूत कोण तो कोणूच नकलो बगर बाप आनी बाप कोण तो कोणूच नकलो बगर पूत आनी ज्या मनशांक पुताक तो बाप दाखोवंक जाय तो. भाव भयणीनो, आमी कशीं ओकतलीं जेजूक? आमी कशीं सजमतलीं देवाचो मोग कितलो तो? केन्ना आमी सजमतलीं की आमकां हो पवित्र आत्मा देवाचो मोग आमचे भितर व्हांवून दिला म्हणून? केन्ना? जेन्ना आमी ह्या उतराचेर आमी आमची चोत्राय दोत्तां, हें उतर आमी दिसपट्ट्या जिवितांत पाळटा. जेजू जुवाचे 17 चिटीन 3री ओडीन कितें म्हणटा? तो म्हणटा, तुमकां उत्मीक जिवीत जाय जाल्यार उत्मीक जिवीत जाय जावन जाय जाता जेन्ना आमी देवाचो मोग आमी आमच्या भितर सोदता आनी आमी देवाक ओकतां आनी जेजूक ओकतां. आमी जेजूक कशीं ओकतल्या ताच्या उतरां वरवीं? भाव भयणीनो, जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, जेन्ना तें उतर आमी दिसपट्ट्या जिवितान आमी पाळटा, तेन्नाच आमकां खरेंच हें आत्मीक जिवीत आमच्या जिवितान आमकां फावो जाता. आमकां देवाचो मोग आमकां मेळता कित्याक पवित्र आत्म्या उदेशी रोमकारांक जेन्ना सान पावलून बरलेली चीट रोमकारांक 5वी चीट 5वी ओडीन कितें म्हणटा? देवाचो मोग आमची भितर आमच्या काळजान ओतोयला पवित्र आत्म्यान. आनी भाव भयणीनो, हो पवित्र आत्मा आमच्या भितर देवाचो मोग हो व्हांवयता जेन्ना आमी हें उतर पाळटा, कित्याक देवाचो मोग आनी देवाचें उतर जावन आसा एक. पवित्र आत्मो आनी देवाचें उतर जावन आसा एक. सुर्गीचो बाप पवित्र आत्मो आनी देवाचें उतर आनी जेजू जावन आसा एक. जेन्ना आमी तें उतर पाळटा, खरेंच आमी त्या उतरा प्रमाणे चलता, खरेंच आमचें आमचें आमची चोत्राय आमचें सगळें जिवीत त्या उतरा प्रमाणे चलता, तेन्नाच की आमकां पवित्र आत्मा आमचे बडी आमचेर आमच्या आमचो सांगात दोत्ता. पवित्र आत्म्या उदेशी आमी आमचें जिवीत चलयता. आतां पवित्र आत्मा आमचें जिवीत चलयता, आमचो आमकां देवाचो मोग आमच्या काळजान भितर वतोवन दिता आनी त्या वेळार आमकां खरेंच देवाची ओळख देवाचें उतर हें आमकां सजमोवन आमी तें आत्मीक जिवीत इटर्नल लायफ हें आमी जिवंक पावता. भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू म्हणटा कोणूच कोणूच पूत कोण तो कोणूच नकळो बगर बाप आनी बाप कोण तो कोणूच नकळो बगर पूत आनी ज्या लोकांक बाप दाखोवन दिवची पुताक खुशी आसत ती मनशां. म्हणून भाव भयणीनो, जेन्ना आमी ह्या
देवाच्या उतराचेर आमी आमची चोत्राय दोनी देवाचें उतर पाळटा तेन्ना आमकां सोर्गींचो बाप ताचो मोग जेजूची ओळख ताच्या उतरा वरवीं आनी हो पवित्र आत्म्याचो ची ओळख आनी ताचो देवाचो मोग पवित्र आत्म्या उदेशी आमच्या जिवितान व्हावन आमकां ही सजमणी मेळटा बापाची पवित्र आत्म्याची आनी जेजूची. आयज ह्या उतराचेर आमी खरेंच आमी आमचो नियाळ करुया. कित्याक जेजू कितें म्हणटा? तो म्हणटा, बापा तुवें सगळें हें जाणारांक व्हडलेल्या व्हडल्या शिकलेल्यांक तांकां ही सगळी सजमणी दिवंक नाय, पूण तुवें सगळ्या ल्हान भुरग्यांक जीं ल्हान आसात, ल्हान म्हणजे कितें, फकत ल्हान भुरग्यांकूच जीं आपलें जिवीत देवाच्या उतरा प्रमाणे चलयतात तीं जावन आसा देवाचीं भुरगीं. जो लोक देवाचे उतरा प्रमाणे चलना ती जायना देवाचीं भुरगीं, तांकां जायना देवाचें उतर पाळपाक. आनी देखून भाव भयणांनो, ही जाणवाय, ही देवाची जाणवाय आमकां खंय मेळटा? ताच्या उतरा प्रमाणे. जेन्ना आमी ताचें उतर आमच्या जिवितान आमच्या काळजांत धरून तें आमी दिसपट्ट्या जिवितान आमी पाळटा. आयज जेन्ना आमी हें देवाचें उतर वाचता ताचेर नियाळ करता, ही जावन आसा जावनी आमची सदांचे जिवीत आमची थाराय की आयज सावन आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलतले, देवाची जाणवाय आमचे भितर व्हांवतली आनी खरेंच आमकां देवाचो मोग जेजूची ओळख ताच्या उतरा प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्या उदेशी आमचें जिवीत आमी चलयतले म्हणून ही आमची खात्री जावनी, ही आमचें मागणें जावनी. तुमकां आनी तुमचे फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव जीज जातलो. तुमकां सगळ्यांक आनी तुमकां फॅमिलीक तुमच्या गॉड ब्लेस म्हणटा.